पळय हे ऑफिशियल हेजे कळ्ळें न्हू पळय काम आतां धांवताय पळय ते काम बंद करपा लायलो तें तरी पूण ते पळय काम चालू आहा हिंगा धांवताय ते Somebody who calls him up and trying to tell him some different stories, मातशें सांबाळून घे, पयशे इन्वेस्ट केलो हाय बी म्हूण. That is someone which we recorded. After which, there is another person who calls Peter, okay? कोण गोविंद. आणि तेका विचारता की जात जाल्यार मातशें उलोवन खबर कर आमी हितूक रोड घायलो आमगे खूब पयशे वयतले. आज तू ये दोड दोंगर कातोताय and TCP is giving blind permissions, there will be no hill cutting म्हूण कॉमोदात लँड हा ते तुम एन्करेज कोताय तुम्ही काबार कोताय आखो दोंगर 1,18,000 the entire hill area you have chopped it off from the bottom and trying to excavate tinga bauxite ha am ting soilo kode bauxite ha they are doing it illegal म्हूण कोट कित्या पू तेम दुरी बुरी मोड गेलते त्यांना पहिला परमिशन आणि कोण साखर म्हणजे ते डायरेक्ट कॉम्युनिकेशन बिल्ड when MLA when तेंगेले मंत्री सोदरी तेंगे गॉडफादर्स इन्वॉल्व आहाय जाल्यार तू दिसोता ते दे विल डू दॅट माय उचो प्रेशर पड म्हणटाय ते म्हाका तशें फुडल्या 4 म्हणजे खंडा आणि फाल्यां जाता ही moves on pressure in मुझे FIR केलो तेणे पण तुका किडनॅप म्हणून why is that same person is eating food with me moves on pressure पड गो म्हणल्याने आणि मोठो प्रेशर पड म्हणून मुझे किडनॅपिंग केस लायल्या तू कित सांग सेम फेलो आणि मागीर कितें तो किडनॅप केलो तो बसोन तेज पायन सांगता केलो करू ना आणि केलो तो तेज पाय सांगता बसोन जेता आलो काय म्हणून and my own pressure for what is this is what is going on in Goa enche polisanche ani feta putting false allegations ato ki samda permission hai hill cutting korpa permission legal olo bejarilo ata ameli Vasco police stationer normally people say what go legally am okot bobad matai boktai mutai choi. Now as per that we are doing lot of procedures फायलांचे फायला आहे आता प्रोसिजर कोण कोटा गान येचोय प्लस आनी फायल आहाय आनी त्यो आतां म्हाका सद्दां ह्यो फायलो तेंचे पिकल करपाचें कित्याक आतां पुरमेंत कोतायचो पावसांक तेशें कोन्न करपाचें आनी हो द फायलो ज्यो डिपार्टमेंट आहाय तेंका वायटी येयलो आहाय तेंचे कोण सोद घेयना आतां कितें म्हणटाय ते यू ऑल हॅव टू गो अकॉर्डिंग टू द लॉ. Now this is the law. आता लॉ जे पुऱ्या न्याय दित म्हळ्यारूच तो दोंगर उरतो काय थोडो जो उरलो हा तो उरतो काय आता लॉ प्रमाण वचपा जाय म्हणून आमी आतां पुलीस स्टेशनार येयली. आय विश पुलीस कुड टेक एक्शन ऑन दीस. आता आमी कंप्लेन केलोली ऑन द 3rd नो एक्शन वॉज टेकन 3 तारखे केलोली. आज आम्ही हो इनवर्ड घेयला पत्तून 7 तारीख आयज पत्तून येयली. हिल कटिंग मॅसिवली वॉज गोईंग ऑन 1,18,000 एरिया आख्खो दोंगर कातोताय ते आतां 1,18,000 वीच इज अंडर फिनायल झोन. आतां थिंगा इट्स कॉल्ड एज अ सेन्सिटीव एरिया. आता ती सेन्सिटीव एरिया म्हणून थिंगा कन्स्ट्रक्शन काडपा दिनाय. दुसरें ती लँडिंग एरिया वेरी नेक्स्ट टू दी एअरपोर्ट. आतां लँडिंग सारकें हितू सकलू चोवपाक ओड्ड्याचे येवन प्लेन बसत दिसता हितू क्लोज बाय. आतां त्या एरियाचेर कन्स्ट्रक्शन काडपा दिवप म्हळ्यार वीच इज ब्रेकिंग द लॉ अगेन.
आता वी एज अ लॉ अबायडिंग सिटीजन वी आर गोईंग थ्रू द प्रोसिजर्स, calling up the squad, calling up the police, going up to the collector, putting it up in the court. आणि हांव म्हणटा ज्युडिशरीचे आमकां विस्वास आहा, बट तो विस्वास आमकां एक इन पेपर वर्क येवपुसा न्हू टायम लागता, बिकॉज ज्युडिशरीक घालप म्हळ्यार कोर्टाक घालप म्हळ्यार इट्स अ स्लो प्रोसिजर. न्याय मेळटलो बट तेंगे टायम आहा. आतां तो टायम कोर्ट दिवच पुसान आमकां न्याय हिंगा आख्खो दोंगर काबार जातलो, आख्खो दोंगर काबार जातलो, तो उरपानी ना. आतां तेका लागून आमी कितें सांगिल्लें, PI येयली, कंप्लेन केलें, काल आमी कलेक्टरांक गेली, तेज्या पयलें स्कॉडा हांवें केलें, आयज आमी म्हणलें चल पुलीस स्टेशनार या. तेज्या पयलें हांवें PI फोन मारलो, अरे बाबा कितें चलोलां, थिंग आजून एकू काम चलत म्हूण, कितें चलल काय म्हूण. PI कितें म्हणपा लागलो म्हाका, आगो ना म्हणपा लागलो, तूं कितें सांगत काय म्हणपा लागलो, काम म्हणपा लागलो बंद आहा, आई शुअर काय म्हणपा लागलो. आतां हांव कोण जाता, हू एम आय टू अश्युअर हिम एंड देन ओनली टू टेक एक्शन. तेतूच 3 तारखेर जेन्ना आमी तांकां फोन मारलेलो ते येयल्ले, सकाळ फुडें 11:30 वी रीच्ड ओवर देर. बाय 12 or so the cops came, 12:30 की पुलीस येयले. After which what time it was? Squad म्हळ्यार 3:30 हय 3 3:30 म्हळ्यार स्कॉड येयले, जेन मेन येयले हा सुसेगाद पॉट बोन, आनी 3:30 कितें येयले. आमी फोन मारलो 2 वर पयलें, आमी जेन येताय हूंय हिंग दोंगर कातोताय आनी ऑथॉरिटीज आय ते सांगताय कितें आमी जेन येताय म्हूण. म्हणजे तुम पॉट बोन थिंगा शेलां मारपा येवपा आसलोले आं, ओ झिरो पायप आसलोले जेनू ते दोंगर चोडू आं. सो तेंगे आतां जे कन्सर्न ऑथॉरिटीज आहाय तर तेंकां तर पळोना, तेंकां इलेक्ट कोण काळ्याय कित्या लागोन ओ तेंकां तें पोजिशन दिल कित्याक टू टेक प्रॉम्प्ट एक्शन and it should have been stopped then and there. Dongar काडपाक कातोरपाकू permission, that too in the Famudad land is called legal. Permission आलो म्हणून सांगत तो आं. आणि तेन फाटल्या मागीर रिवोक केलें, आतां आहा जाल्यार खबर ना. अरे Famudad ही कातोरपा वयता कोणागे पायगे लुगार न्हू तो, सो हुंयच्या लिगल जाता तेगे सांगण्या प्रमाणे तो कितें उलोवपाचो दिता. आनी हांवें उलयत जाल्यार मातशें पिडोल ओके राव ते लिगल हुंयच्या जाता. Famudad जी गांवकारीगे लुगार आहा तो कन्वर्ट केला आनी लुगार कोण इंकताय आं ते फोणोन दोंगर काबार कोताय, तो म्हणटा परमिशन आलो म्हूण आं. TCP मिनिस्टर एक करपा जाय आसलो विश्वजिताकड. आज आमी हांगा येयले वास्को पुलीस स्टेशनार. पयर आमी एक कंप्लेन दिल्ली फायन स्कॉडाक की थंय इल्लीगल हिल कटींग इल्लीगल आसा न्ही वास्को 61/1 ह्या प्लॉटान आमच्या एअरपोर्टाच्या फाटल्यान इल्लीगल हिल कटींग चलता म्हणून आमी हाज्या पयलीं खूब फावटी कंप्लेनी दिल्यो. पयलीं आमकां कंप्लेनी दिल्यो फ्लायींग स्कॉडान फिडल मॅम आशिल्ली, तिणें आपयले फ्लायींग स्कॉडान आयल्या उपरांत आमी थंय गेले, कित्याक आमी पयलीं कंप्लेन आशिल्ले म्हणून आमी तेजे बरोबर गेले ती कितें करता आमकां पळोवपाक. पयलें तिणें रायटफुली कंप्लेन दिल्ली, फ्लायींग स्कॉड आयले, फ्लायींग स्कॉडान आयले आनी रिपोर्ट दिलो. थर्डाक पुलीस स्टेशनाकूय दिलो आनी जायत्या डिपार्टमेंटाक ताणें दिलो. आनी मागीर जर पळयलें आमी जाल्यार ऑन 4th थंय परत फूल स्विंग चालू आशिल्लें. आमी गेल्या उपरांत आमी परतूय पुलिसेक इन्फॉर्म केलें, पुलीस गेले थंय जाल्यार ते परत धांवन गेले. फर्स्ट डे ते धांवन गेल्लेच, मागीर पळय जाल्यार ते 4थारूय थंय काम करताले, 5थारूय काम करताले, 6थारूय काम करताले आनी आज 7थारूय काम करता आसतना आमच्या मनशांनी वचून ते विथ एविडन्स फोटोग्राफ आनी व्हिडिओग्राफी केली. आनी आतां आमी आमच्या PI घेवन हांगा सांगलें बाबा अशें अशें चालू आसा म्हणून. तर PIचें म्हणणें कितें आसा की आपूण एक्शन घेतलो त्या दिसा आपल्याक खबर नासलें म्हणटा तो. सगळ्यांक खबर आसा आनी सराकूच कशें कळूंक ना तें आमकां मातशें वायट दिसलें कशें कळोंक ना म्हणून. कित्याक हे आसा पळय ताजे पेट्रोलिंगाचे मनीस ते थंय गेल्ले, आमचे कडेन ताजे एविडन्स आसा ते आसले म्हणून. आतां ताणें आमकां एश्युरन्स दिता तो की त्या दिसा ते लिगल आसलें आसतलें, आज इल्लीगल आसा जाल्यार आपल्याक रिपोर्ट आयल्या उपरांत आपूण ताजेर एक्शन घेतलो म्हणून. अजून काय आमकां रिपोर्ट कितें केला पळय तो कळूंक ना. ताच्या म्हणण्या प्रमाणे तो सांगता आपूण आपलो रिपोर्ट फायल करतलो म्हणून. आतां ही कंप्लेन आयिल्ली केन्ना 3rd तांकां नोटीस आयल्या, आज आमी 7 तारखेर पावल्या, अजून काय रिपोर्ट वळूंक ना.
आतां फाल्यां आमी परत येतले तो रिपोर्ट कितें जाला तो पळोवपाक. आत्तां आमी तांकां एक कंप्लेनूय दिल्ली आसा, आमचे सगळे एसोसिएशन मेंबर्सांनी सायनी मारून ताका एक कंप्लेन दिल्या की हाजेर तुवें इन्वेस्टिगेट करचें म्हणून. आमी मशिनरी जी चलताली ताजे आमी ताका सिरियल नंबर दिल्ले आसा, 4 मशिनां आसा, कितलेशे ट्रक आसा ताजे आमी नंबर दिल्ले आसा. इतलेच न्ही, आमी कलेक्टर ऑफिसांनी ते सगळे नंबर दिल्ले आसा जे त्या दिसा चलताले ते. आनी ऑलमोस्ट मायन मारल्या सारकी आसा ते. आतां थंय स्पॉटार गेल्या उपरांत अशें आसा की थंय बोर्डूय ना, लायसन नंबरूय ना, कांय ना. आनी जेन्ना वता तेन्ना धांवून वतात आनी ते कितें करतात, ती मशिनरी घेवन थंय स्लिपून रावतात. कोणें कंप्लेन केली की ते थंयच्यान धांवतात आनी कंप्लेनंट मातसो फाटीं सरलो की थंय येवन काम करतात. आतां अशें जर चलत आसत जाल्यार हाका कंप्लेनीचेर कांय अर्थ ना. कंप्लेन दिली आनी जेन्ना मशिनरी दिसली ती मशिनरी सीज जावपाक लाय. आज कोणाक भंय ना जाला की जर मशिनां सीज जाल्ली आनी तांकां हेवी फायन्स आशिल्ली जाल्यार इलिगल हिल कटींग किंवा वायलेशन ऑफ एनी रूल्स जावचें नाशिल्ले. कित्याक ते जाणा कोणूच हांगा 24 वरां बसून रावना, ना हांवूय रावूंक शकना ना आनी कोणूय रावूंक शकना. ते रावना तेन्ना ते कितें करतात, येतात, खणटात, धांवतात, विकतात. कंप्लेन दिली की तांकां खंयच्यान इन्फॉर्मेशन मेळटा तें आमकांय कळना. कंप्लेन दिली, तुमी कंप्लेन दिली आनी आमी एक्ट करता म्हणटाले. एक्ट करता म्हणजे आमी कंप्लेन दिल्या उपरांत ते थंय कोणूच त्या वेळार कोण आसना न्ही. जेन्ना आमची ऑथॉरिटीज थंय वता तेन्ना कोण ना. त्या दिसी तशेंच जालां, आमी जेवून आसतना उबे रावले म्हणून ते कंपाउंडा वयल्यान उडी मारून धांवल्या. इतले सगळे एविडन्स आसतना अजून ताचेर एक्शन जायना. आनी जो पर्यंत एक्शन जायना तेन्ना पर्यंत आमी समजतले हांगा लॉ अँड ऑर्डर ना म्हणून. तो पर्यंत हांगा पावटी मारत रावतले आमी. इतले आमी लूज सोडचे ना. 1-1.5 वर्स जाले आमी हाज्या फाटल्यान आसा. एवरी टायम आमकां अशेंच सांगलें आसता की ना आमी एक्शन घेतलें, एक्शन जातली. खंय तरी ह्या ऑथॉरिटीची जावना, त्या ऑथॉरिटीची जावना. सो आमकां कळना की कोणाक आमी आतां एप्रोच करपाचें पळय तें. इतलें सगळें जावन आनी हें करता कोणा खातीर आमकां तें काम. आमचे कडेन एक्सकेवेटर बिंग एसोसिएशन वी हॅव हंड्रेड्स ऑफ एक्सकेवेटर, 200 मेंबर्स आर विथ अस. पूण आमी कित्याक करिना तें की आमी जाणा तें इल्लिगल आनी आमी गोंयकार जाल्ले कारणान आमकां तें पाड आमचें गोंय आमच्या हातान घालपाचें ना म्हणून आमी करना तें. फाल्यां लोकांक दिसता कितें हे एक्सकेवेटरवाले हांकां काम मेळूंक ना म्हणून हे बॉम्ब मारता म्हणून. अशातली गोश्ट ना. आमकां एप्रोच जाल्या ते आमकां बरे रेटीनूय काम दिवपाक तयार जाता. पूण आमकां आमच्या गोंयाचो डिजास्टर करपाचो ना. फॉरगेट अबाउट गोंय, ते फनेल झोनान काम करता म्हणून आमकां रिस्क घेवपाची ना. इतले सगळे आमी अहमदाबाद इन्सिडंट जाल्या उपरांत आमी रोखडेच येवन थंय बोवाळ मारलो, अरे ते आतां तरी बंद करा. एक ते इन्सिडंट जालो तो तुमी पळयला, आतां तरी बंद करा म्हणून बॉब मारले जाल्यार तरी आमचें कोणूच आयकून घेवंक ना. आतां म्हाका दिसता ते रावल्या, एक इन्सिडंट जावनी, कोण तरी मरोनी आनी मागीरूच ते एक्शन घेतलें. आनी मागीर मेले उपरांत कोणाक जर ते कॉम्पेन्सेशन दिलें जाल्यार ते कोणाक मागीर. पूण त्या फ्लायटार हांव म्हणटा हांव म्हज्या खातीर झगडना. आमी इतले एक्सकेवेटरांक हांवें फाटीं काडले, 100 एक्सकेवेटर म्हजे फाटीं काडले. कित्याक लागून की ते फनेल झोनान काम करता. फाल्यां मरतलो तो कोण हांवूच आसतलो किंवा म्हजेच आसतले अशें ना, कोणूय मरतलो मरे भितर. म्हणून आमी थंय हिल कटींग करून बिल्डींग जावपाक नाका म्हणटा. आतां बिल्डींग जावपाक नाका तेंय एक्सप्लेन करता. बिल्डिंगाचे जाले उपरांत थंय कांयच प्लॅन ना. प्लॉट विकले तांणी 125चे प्लॉट करपाक थंय व्हडलो बोर्ड मारलेलो जो आतां काडून उडयला तेंच्यांनी. 125चे जर प्लॉट केले, 300-400 प्लॉट केले. गार्बेज क्रिएट कितली जातली. गार्बेज क्रिएट जाले उपरांत थंय बर्ड हीट जावंक शकता. कित्याक इंजिनाचे पळय गार्बेजीक लागून ते बर्ड्स येतले. नाका जाल्यार कितें येतलें. बर्ड आयल्या उपरांत ते जर एक इंजिनान गेलो जाल्यार क्रॅश जावपाक वेळ लागचो ना. इतलेंच न्ही, आतां आमी ह्या दिसांनी नोट केलां की ते जितले पळय हे येता म्हणजे एअरक्राफ्ट येता ते जेन्ना ते लँडिंगाक येता तेन्ना फ्युअल डिस्चार्ज करता ते. कित्याक तांकां ते म्हाका दिसता लँडिंगाक हेवी वेट जायना म्हणून ते फ्युअल डिस्चार्ज करतना आमचे कडेन व्हिडियोज आसा. आतां फ्युअल डिस्चार्ज करतना बिल्डिंगो जर वयर जाल्यो ते सोड, मागीर कोणाक क्रिसमस आयलो, दिवाळी आयली आनी कोणें रॉकेटां जर सोडली, भुरग्यांक कांय खबर आसचें ना. डिस्चार्जेच्या टायमार जर एक रॉकेट वचून थंय पेटलें जाल्यार एक हें पेटचो ना. हें म्हजें फायंडींग, हांवें आज पळयलां म्हणून हांव सांगता. हांकां जर ऑथॉरिटीक हांव दिसता की हांव इतलो शाणो न्ही, पूण आमची नेवी आसा, बाकी सगळी ऑथॉरिटीज आसा, एअरपोर्ट ऑथॉरिटीज आसा, तांकां तरी हें कळूंक जाय आनी तांणी तरी एटलिस्ट फनेल झोनांतले तरी हें काम बंद करचें म्हणून आमी मागताले. इतलें सगळें करून आमी इतल्यो कंप्लेनी केल्ल्यो आसा. आतां मागता हांव आमकां देवानूच राखपाचें म्हणून. कित्याक आतां कोणूच जर आमकां राखना जाल्यार देव राखतलो. जेचें नशीब पावूना तो मरतो ना, कोणा पावला ते मरतलो. पूण हांव सुखान मरतलो. कित्याक हांवें खूब आडायल्लें आनी हेंच्यांनी आडावंक ना. हांच्यांनी कोणेच ती ताजेर लक्ष घालूंक ना. म्हणून जें कितें फुडें जाता पळय ते जबाबदार ते. हांवें म्हजो ताळो फोडून हांवें बॉब मारली, कोणें आयकूंक ना. फाल्यां अशें दिसूंक नाका की कोणेंच कांय म्हटलें ना म्हणून. हांवें म्हज्या एक्सकेवेटरांक फाटीं काडले, 100 एक्सकेवेटर फाटीं काडले. आमकां तें काम नाका म्हणून. आनी आज ताकाच लागून म्हाका परत क्वेश्चन येता, भोवे तुवें आमकां सांगलें, आमी तुजें आयकलें, पूण आज तूं बंद करूंक शकलो ना. जे लोकांनी करोडांनी पयशे थंय खणून माती गेली म्हणून. आतां ते माती काडून विकतात, बरे ह्यूज अमावंटान ती माती विकतात. इतले सगळे विकतात, कोणूच तांकां आडायना. म्हणून म्हाका म्हाजे 200 लोकां कडल्यान आयकून घेवचें पडटा
की तुवें आमकां बिझनस करूंक दिलो ना, कित्याक तूं हाडूंकूय शकलो ना आनी तुजे कडेन कांय जालें ना म्हणून. हें म्हाका प्रत्येक फावटी येता. म्हणून ताका हांव कितें करतलो, हांव काय ऑथॉरिटी न्ही. हांवें म्हजें काम सारकें चोख केलें, सगळ्यांक कंप्लेनी दिल्यो, सगळें कोणें एक्शन घेना. आजची पळय सादीच कंप्लेन 3 तारखेक दिवन अजूनय थंय एक्स्कवेशन चालू आसा. आमचे कडेन एविडन्स आसा, आतां आमी दिला. आतां कितें एक्शन घेतलें पळय ताजेर आमकां आज जर खरेंच स्ट्रिक्ट एक्शन घेतली जाल्यार हांव कोणाकूच ब्लेम करिना. हांव म्हणटलो की आमचे पुलीस डिपार्टमेंटूय जागे आसा आनी आमचे ऑथॉरिटीजूय जागे आसा. ही जर कंप्लेन घेतली ना जाल्यार म्हजो फेस वतलो तो वतलोच, म्हज्या 200 लोकांचोय फेस वतलो ह्या सिस्टमा वयलो. ताका लागून हांव मागता की हांच्यांनी ताजेर एक्शन कॉग्निजन्स घेवचें आनी तांकां जे कोण करता पळय फावटी आहा तांकां बिहायंड बार्स घालचें. एटलीस्ट तांचेर कंप्लेन जावची, मशिनरी सीज जावची. सगळे नंबर सगळे दिल्ले आसा, कितले सगळे ताळो पडून हांवें 10 फावटी सांगला. लोकांकूय दिसता भोबे येता बोवाळ मारता नाच जाता, हाजें कितें सेटींग आसा काय कितें रे अशेंय लोकांक दिसता. हें सगळें आज म्हाका तुमकां सांगूंक जाय आसलें, कित्याक म्हजेर कितलो प्रेशर आसा हो म्हाका खबर आसा. जो कोण फुडें सरता पळय न्ही ताका जर साथ मेळना न्ही जाल्यार ब्लेम आमचे लोक ताजेरूच घालतात की तूं तातूंत गेल्लो, तुजे कडेन जावना जाल्यार कित्याक फुडें सरलो. म्हणून आज हांवें हें केलां. आज हे लास्ट आतां ह्या ऑथॉरिटीनी जर म्हाका वाचयलो ह्या लोकांच्या तोंडांतल्यान जाल्यार हांव तांचे उपकार मानता आनी इतलेंच सांगून हांव सोंपयता. एटर्नी ऑफ सांकवाळ कोमुदार जयेश सगळें वळखता आसतलें आनी सगळ्यांक खबर आसा. म्हणजे ह्या गोश्टीचेर हांवें खुबशे प्रयत्न केले. आमच्या अविनाश बाबान सांगलें, अविनाश बाबान लास्ट आमी 1 वर्स आमी हेजेर प्रयत्न करीत आसा की स्टॉप करपाक. आनी मेन म्हणल्यार कितें चड उलोवपाचें कांयच नाही. दोन सिंपल कोमदाचे कायदे जे आहा पळय न्हू सामके बेस्ट आहा कायदे. जे शिक्षण नाशिल्ले कोण आहा पळय न्हू तेजें बी म्हणपाचें कितें वा हें केलें तें केलें हें अशें ना रे तें, ही ऑर्डर जाय ती ऑर्डर कसली ऑर्डर जाय सांगा. दिला आफ्रमेत काजू रोवपाक, रय काजू थंय, काजू रोयना रेवट कर जमीन परत आमकां कोमदादीक, सांकवाळ कोमदादीक. मॅटर सोंपलें. इवन आमचो गव्हर्मेंट म्हणटा जमीन दिल्या खंयचो आफ्रमेत दिला, खंयचे जमीन दिल्या पळय न्हू त्या पर्पजान यूज करपाक म्हणटा. नंतर तो आफ्रमेत परत तें रिवर्ट बॅक करपाक म्हणटा. खंय केलें सगळें, कितले झगडपाचें सांग. कोणाक टायम आसा कितले झगडपाक सांग. केसींग वयपाचें काय हेंचे कोण खणटा पळय तांकां हाडूंक बसपाचें. ऑलरेडी केस घातलेली आहा, नोटीस बी सर्व जाल्ली आहा, पण रॉंग एड्रेसार दिल्या की ती मातशी केस डिले जावपा लागून. पूण जातले रिवर्ट जातली जमीन. तेज्या पयलीं कितें जमनीचो जो भेस आमची मातृभुमी म्हणटा आमी तिका कापून हातान मरे खाता कापून आनी कोणूच पळयना, कोणूच पळयना. आनी आवटसायड ताका खंय मोग कसलो आहा, कोणाचो मोग आसा. रोडो येता कितें करया सांग. बींग एटर्नी हात बांदलेले आसा, थंय क्रिमिनल करचें न्हू म्हणून. फाल्यां दुसऱ्या लोकांक चान्स पडटले पूण वगीर रावचें पडटा. इतलो बी ताकद आसा फायट करपा वचून थंय. पूण कितें जातलें जे म्हाजे ऑपोजिशन कोण आशिल्ले पळय न्हू तांकां चान्स पडटलो मातसो सांबाळचो पडटा, कंट्रोलार रावचो पडटा. नाल्यार चड वगत नाकाले मायग्रंटांक थापटोवपाक आनी धांव घालपाक. पूण हे ऑथॉरिटीज आहा पळय न्हू हांवें सगळ्यांक कंप्लेंट केल्ली आहा, हे ऑथॉरिटी आहा सपोर्ट करता. हो व्हडलो प्रॉब्लम जाल्लो आसा. पूण आमी बी ना कायदो मेळटलोच पूण सद्या म्हाजी मातृभुमी कापता. पळयात थंय 15 मिटर जावपा येयल्या थाट आनी ते इकता व्हरोन सेल करता. कोणाक पडोवंक वचना हां. आनी ती बॉक्सायड काडून ते पयशे करून म्हटल्या हां. चल्ला तरी कितें कितले उलोवपाचें सांग. उलयता कोणूच आमचें आयकना. खाली मिडिया तरी बाबा दाखयता बाबा हे बाबा थोडी तरी बाबा कितें तरी कायद्या बद्दल उलयता म्हणून. आतां पळय म्हाज्या दोळ्या मुखार हांवें बींग एटर्नी हां म्हाज्या दोळ्या मुखार तो आहा बिशप भोबे आमचे विदर्भाक एक्टिविस्ट आहा त्या सगळे इतले विटनस आसा की मशिनां चारूय ते खणटा फोडटा सगळें करता. 4 वरां आमी थंय कोर्स केलो. येयले 12 4 गेले आमी थंय ऑलमोस्ट 4:30 5 गेल्या. पयलो पावस हो पावसाळो म्हणटा पयलो पावस घडघडाचो पावस आमी घेतला तकलेर. म्हाका तर थंडी जाल्या उलोवंक तितली जायना बरें कळ्ळें न्हू. घडघडाचो पावस घेतलो कितें जालो फायदो सांगा. दुसरे दिसा कटींग चालू स्टार्ट केलें म्हणजे हेजेर कितें हेजेर कांय ना. भिरांत ना इतलीच. आतां कितें करपाचें सांग. आमी वयपाचें आनी थंय मारामारी करपाची आनी लॉ एंड ऑर्डर उडोवपाची हेंवूय सांग. हें करपा आमकां चड वत लागना करपाक हें. पूण आमी कितें म्हणटा फाल्यां ऑथॉरिटी आमकां म्हणटली तुमी अशें केलें कित्याक तुमी क्रिमिनल मरे म्हणटले. फाल्यां आपल्या कडेन येवपाचें मरे तुमी आमचे कडेन येवपाचें मरे येयल्ले कडेन कांय करना. सो म्हाज्या कोर्टाचेरच म्हाका विश्वास आसा जातलें. आनी हे तर कापून ते खाता आनी आमचे गव्हर्मेंट तांकां सपोर्ट करता जाल्यार आमी हेजेर उलोवंक शकता. फाल्यां म्हणटा गव्हर्मेंटांनी कितें अरे तो हो हेणें काय केला तेणें केला. आमी हाजें एक्शन केल्या म्हाजे सगळे एविडन्स डॉक्युमेंट आहा म्हाजे कडेन. सो
सांगपाचें सारकें कोमदा जमीन जी आहा ती सारकी बेस्ट कायदे जे फ्रेम करून दवरलेले आसा. कोणाकूच कांयच करूंक मेळना. आमच्यो ऑथॉरिटीज आहा पळय लूज पडलेले आहा. तांकां कितें अशें तशें पळवाट काडपाचें आनी ते कशें तरी खावपाचें. नाल्यार कोमदास कायदे इतले बरें बरें वाचल्या वेवस्थीत आसा, सामकें वेवस्थीत ते भाशेन सारकें कायदे म्हळ्यार कायदे आहा. पूण त्या कायद्यान हे आतां मिसगायड करता. आमची ऑथॉरिटीज आहा पळय न्हू, ह्यो मिसगायड करता आनी हे हळेप घाल्लें आहा.